एझिकेल 46वो आविसूर. वेगवेगळे नेम सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा. भितरल्या आंगणांत पावयता तो दारवटो कामाचे 6 दीस धांपून दवरचो, पूण सोनवारा दिसा आनी आमासेच्या दिसा तो उकडचो. कुंवर भायल्या दारवट्याच्या बलकावांतल्यान प्रवेश करतलो आनी दारवट्याच्या खांब्या लागीं उबो रावतलो तेन्ना यादनीक ताचे होम आनी ताचे शांतीचें बलिदान भेटयतले. दारवट्याच्या उमऱ्यार तो साश्टांगी पडटलो आनी मागीर नव्यान भायर वेतलो. सांज जाय सर दारवटो धामचो न्हय. दर एका शेनवारा आनी दर एके आमाशेच्या दिसा देशाचो सगलो लोक दारवट्या मुखार सर्वेस्पराक बोजूंक साश्टांगी पडटलो. शेनवारा दिसा कुंवरान सर्वेस्पराक हांचो होम करून भेटोवचो. खोड नासलोले 6 मेंढुर्ले आनी खोड नासलोलो एक मेंढरो एका मेंढऱ्या फाटल्यान ओरोवाच्या एका एफाचें व्हरपण ताणें करचें आनी मेंढुर्ल्या फाटल्यान आपणाक जाय तसलें ताणें अर्पण करचें आनी एका एफा फाटल्यान तेलाचो एक हिण. आमाशेच्या दिसा खोड नासलोलो एक पाडकुलो, खोड नासलोले 6 मेंढुर्ले आनी खोड नासलोलो एक मेंढरो हांचें ताणें अर्पण करचें. तेन्ना एका बैला फाटल्यान ओरोवाचो एक एफा आनी दर एका मेंढऱ्या फाटल्यान एक एफा आनी मेंढुर्ल्या फाटल्यान आपणाक जाय तें आनी दर एका एफा फाटल्यान तेलाचो एक हिण हांचें ताणें अर्पण करचें. भितर वेता तेन्ना कुंवर दारवट्याच्या बलकावांतल्यान प्रवेश करतलो आनी तेच वाटेन भायर सरतलो. देशांतलो लोक धोबाजीक उत्सवाच्या समयार सर्वेस्पराच्या फुड्यांत वेता तेन्ना साश्टांगी पडूंक उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान आयल्यांत ती दक्षिणेच्या दारवट्यांतल्यान भायर सरतली आनी दक्षिणेच्या दारवट्यांतल्यान आयल्यांत ती उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान भायर सरतली. कोणूच आपूण भितर सरल्यान त्या दारवट्यांतल्यान भायर सरूंक परतून येवची नात, पूण तांचे मुखार आसलेल्या दारवट्यांतल्यान ती भायर सरतली. कुंवर लोकां सांगाती आसलेलो तांचे बरोबर भितर सरतलो आनी तांचेच बरोबर भायर सरतलो. परबांच्या आनी उत्सवाच्या दिसांनी दर एका बैला फाटल्यान ओरोवाचो एक एफा आनी तशेंच दर एका मेंढऱ्या फाटल्यान एक एफा आनी मेंढुर्ल्या फाटल्यान एकल्यान आपणाक जाय तें आनी एका एफा फाटल्यान तेलाचो एक हिण हांचें लोकांन अर्पण करचें. जेन्ना कुंवर आपलेच कुशीन होम वो शांतीचें बलिदान भेटोवंक सोदता, उदेंतेचो दारवटो ताका उकडून दिवचो आनी सोनवारा दिसा करता तशेंच आपल्या होमाचें आनी आपल्या शांतीच्या बलिदानाचें तो अर्पण करतलो आनी तो भायर सरल्या उपरांत ताचे फाटल्यान दारवटो धांपचो. दिसपटें समर्पण. दर एका दिसा सर्वेस्पराक ताणें खोड नासलोलो एका वर्साचो एक मेंढुर्लो भेटोवन दिवचो. ताणें हें समर्पण दर सकाळीं करचें. त्या भायर पिठाच्या एफाचो एक 6वो वांटो आनी पिठाक मिसळून घालपाचो तेलाचो एक हिणाचो 3रो वांटो हांचें ताणें अर्पण करचें. हें सर्वेस्पराक करपाचें
समोरपण सोदां तोखपाच्या हुकुमान थीर केल्ली म्हूण दवरचें. मेंढुर्लो ओरोवाचें ओरपण आनी जैतुनाचें तेल दर सकाळीं भेटोवन दिवची सदां सर्वदां. कुंवर आनी देस. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, कुंवर आपल्या दायजाचो एक वांटो धान कशें आपल्या पुता मदल्या एकल्याक दीत जाल्यार तें धान पुताच्या धनीपणा खाल आसतलें आनी पुताचें दायज म्हूण उरतलें. पूण कुंवर आपल्या दायजाचो वांटो एका आपल्या गुलामाक दीत जाल्यार तो वांटो गुलामाच्या हातांत आसतलो, पूण सुटकेचें वरोस पावता तेन्ना तो परतून कुंवराच्या हातांत पडटलो. कित्याक ताचें दायज फकत ताच्या पुताचें. कुंवरान लोकाच्या दायजाचो एक ल्हान पुरयान कुडको काण घेवचो न्हय आनी अशी तांच्या आस्तेमालाची चोरी करची न्हय. ताणें आपल्या पुताक फकत आपल्याच आस्तेमालांतलें दायज दवरचें. अशें म्हजे पोरजेच्या कोणाच्याच आस्तेमालांतलो कुडको पुरयान तो चोरून काडचो ना. देव मंदिराच्यो चुली. देव मंदिरांत यादनिकां खातीर खेरीत कुडी दवरलेल्यो आसात. तातूंत भितर सरूंक उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान वचूंक जाय आनी ह्या दारवट्याचे कुशीक आसलोल्या प्रवेशांतल्यान त्या मनशान म्हाका व्हेलो. थंय अस्तंते वाटेन आमचे मुखार एक सुवात आसली. ताणें म्हाका म्हळें, ह्या जाग्यार यादनिकांनी पातकां खातीर भेटोवपाच्या बलिदानाक आनी फारीकपणाच्या बलिदानाक मारलोल्या मोनजातीचें मांस शिजोवचें आनी ओरोवाचीं ओरपणां भाजचीं अशें पवित्र जाल्लें कांयच भायल्या आंगणांत ते व्हरचे नात, कित्याक नाजाल्यार लोकांक वायटाक पडत. तेन्ना ताणें म्हाका भायल्या आंगणांत व्हेलो आनी ताच्या चारूय कोनशांशी पावयलो. ह्या भायल्या आंगणाच्या एका एका कोनशाक एक वदीक ल्हान आंगण आसलें. दुसऱ्या उतरांनी आंगणाच्या चारूय कोनशांनी 4 वदीक ल्हान आंगणां आसलीं. एक 20 मेत्र लांब आनी 15 मेत्र रूंद. चारूय तेच व्हडायेची. दर एका भोंवती एक दुरीग आसलें आनी दुर्गाक तेंकून शेकानशेक चुली आसल्यो. ताणें म्हळें, लोक भेटोयता तीं बलिदानां देव मंदिराच्या सेवकांनी रांदून काडपाक ह्यो चुली केल्ल्यो आसात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.